back to Ingwa News. Unseasonal October rains have caused severe damage to the paddy crops in Kordorim, leaving farmers distressed. Local farmer Milagros Nobel Menezes shared his anguish after his field was submerged, destroying his hard-earned harvest and adding to the growing woes of the farming community. गांवांत कितें जाता शेतां आमगेल्या लुवपाचो टायम आत्तां जाल्लो आनी सपोज आमगे आर्यालां बी शेत लुवन जालीं ऑलरेडी तेच भाशेन थोड्या गांवांनी सरावंडींग आर्यालां बी ते मातशें पयलीं जाताय तेंगे शेतां आतां आमगे इंकी जाता कुडतोरे हो सारको करेक्ट टायम शेत लुवपा टायम हो आनी सारको शेत लुवपा टायमाचेर हे पावसान सारके आमकां शेतकारांक सतायले सारके आतां गव्हर्मेंटानूय हेजेर जायतो हें केलां दे हॅव एनाउन्स्ड म्हणजे कॉम्पन्सेशन दितलें म्हूण पूण कॉम्पन्सेशन कितें दिता गव्हर्मेंटू ₹4 स्क्वेअर मिटराक सीएमान सांगलां 1 हेक्टराक खूंय 40,000 4 हेक्टर जाल्यार 1,60,000 पूण ते एमावंट चोवपा व्हडलो दिसता पूण कितें एक्चुअली 1 हेक्टर म्हळ्यार 10,000 स्क्वेअर मिटर सो इफेक्टिवली 1 स्क्वेअर मिटराक सरकार ₹4 दिता आतां शेत रोवपाचे कॉस्ट 4 ते 5 रुपया भितर जाता रोवपा बट आतां हें पळय शेत जालां हें तर फार्मरान हार्वेस्ट केल्लें आनी विकूंक गेलो जाल्यार तेका उणें म्हळ्यार एक ₹12 हिंगा उत्पन्न जातालें 1 स्क्वेअर मिटराचेर सो एक फार्मर इज लुजींग ऑलमोस्ट अबाउट 6 to 8 रुपीज सो हांव म्हणना गव्हर्मेंटान सगळें दिवचें म्हणून बट हे ₹4 आहाय ते मातशें सरकारान इल्ले वाडोवचे कित्याक तुमकां खबर आसतली आख्खे गोंयांत पळय शेत रोयताय आख्खे गोंयांत आय कॅन टेल यू म्हणजे सारकें खात्रीन दिता सांगता तुका कॉन्फिडन्सान कित्याक आमी सर्वीस प्रोवायडर आमी हार्वेस्टर दिताय ट्रॅक्टर दिताय आनी ही हो दुस्मार एरिया आमी आमगेल्या सर्वीस प्रोवायडरान दिन आमगेले ट्रॅक्टर बी घालून प्लाव केल्ली शेतकारांक एक सपोर्ट दिवपा म्हणून सो मातशे हे ₹4 वाडोवचे आनी हो शेतकार पळय हा हो शेतपट रोयता एक शेतकार तुका एक आसचो ना गोंयचो भायलो सगळे स्थानीक गोंयकार सगळे शेतकार आख्खे गोंयांत जे शेत जे रोयताय स्थानीक गोंयकार आनी हे ₹4 ते मातशे वाडोवचे कित्याक हे आतां तर शेत कातून तर तेका वयलोल्या घरा जाणें तेका हेजेर एक ₹12 मेळटाले ओ समज ₹1 धरया सो तेका 6 ते 7, ₹8 तेका लॉस जाता 1 स्क्वेअर मिटराचेर सो सरकारान हेजेर दखल घेवचो आनीक हे आमगेले शेतकारांक जे स्थानीक लोक जे शेताचे आपल्यागे भुरग्या भाशेन ते शेतां ते सांबाळटाय भोंवत आसताय ते ईद आसताय शेतांत चोवपा शेत केशां ते तांकां सरकारान मातशें आदार करचो